मुखेलमंत्रीन हे आपणा दिवपाक नाका म्हणून already there is no, I will move a breach of privilege because legislature secretariat is misguiding the house. हे क्वेश्चन आनी what is disallowed जेन्ना हे स्पीकर सर, आमकां- ताका सांगात rule Honorable member, honorable member, Speaker sir, honorable member, Speaker sir, 15 वाचचो. No, पळय. I want the answer of this, 37, Speaker sir. 15 वाच. म्हाका हांव हेजो सांगता. जाप जाय. पळय. 37(15 वाच. Speaker sir, हांव सांगता तुका. हे legislature is misguiding this house. Speaker sir, I will move a breach speaker of sir, privilege. Clear cut आसा. The rule same answer was given. वाचचो. विधानसभा अधिवेशनाच्या पयल्याच दिसा राज्यपालांचे अभिभाशण सुरू आसतनाच बर्च क्लब दुर्घटनावेल्यान विरोधी आमदारांनी सभापतीच्या हौदात धांव घेतिल्ली. उपरांत मार्शलांनी सगळ्या विरोधी आमदारांक सभाघरा भायर काडिल्ले. दुसऱ्या दिसा बर्च प्रकरणाचेर परतून विरोधी आमदारांनी सभाघरात बोवाळ घालीत ते आक्रमक जाले. हें प्रकरण सब ज्युडीस आशिल्ल्याचें कारण दीत सरकारान जाप दिवपाक न्हयकार दिल्ल्यान विरोधक परतून तापले. ह्या वेळार मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी विरोधी आमदारां मदीं शाब्दीक वाद जालो. निमणे ह्या प्रकरणात लक्ष घालून शुक्रारा ह्या विशयाचेर विधानसभेत चर्चा करपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलें. 114D जे प्रश्न विचारले अबाउट कॅबिनेट मिटिंग्स आणि एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुव्हल, जे ह्या सरकाराचे pet phrase, post facto approval. Speaker sir, आज हे म्हाका आन्सर कित्याक दिल ना? हे डिसअलाव अंडर what section? हेच प्रश्न जेन्ना हांवें 2024 तेन्ना विचारले, हेजो आन्सर दिल्लो. आतां कितें गोड गोड जाला जे हे मंत्री आनी मुखेलमंत्री हायड करपाक सोदता? Under what? This is my right as a legislator. Do I have to write to the President of India how the functioning of the assembly is happening? Speaker sir, जेन्ना आमकां उत्तर दिना मुखेलमंत्री, it is your right. What are you hiding? जे कॅबिनेट अप्रुव्हल आमी जे मागलोले, हे कित्याक हे क्वेश्चन डिसअलाव केला? हे कसली लोकशाही? ही लोकशाहीची हत्या. म्हजें सांगता पळय न्ही, हांव पयलीं सांगता की अंडर रूल 49(2) आयचो जो क्वेश्चन आशिल्लो तो पोस्टपोन केला. ताका आन्सर आनी अपडेट करपाचो आसा, कारण ते आन्सर अपडेट करून हांवें हो काय खंयसर आमकां हायड बीड काय करपाचें ना. हेजें उत्तर जें आसा तें शुक्रार दीस ताका सकाळी फुडें दिता म्हटलां. हो हे postpone केल्लें सांग. पयलीं तूं वयतालो तेजें सांगता न्ही. स्पीकर सर, त्या ती हो क्वेश्चन पयलो येतलो 11:30, ताजें उत्तर ताका क्लियर कट दिता. खंयसरूच आमकां उत्तर दिवपाचें ना ना म्हणून म्हटलां, it is an 2A जो आसा हो पोस्टपोन केला. रेस्ट ऑल बाकीचो तुमच्यान सांगू येता. Bureau report, Gomantak TV.